नमस्कार म्हज्या गोंयच्या भयणी भावांदो मोगाच्या गोंयकारांदो हांव कॉमेडी सुप्रिमो हंबट आयज तुमच्या मुखार आहा एक पारकोणें घालूंक आनी हें पारकोणें घालूंक म्हाका वेंचून काडला एक संस्था आमची गोंयची चिकाली बायो क्रुसेडर्स ज्या वावुरतात आमची आदली गोंयकारांची आदल्या आमच्या वडिलांची परंपरा आमचे गोंयचे दायज पारकोण्यांचें संवसारभर संवसाराच्या कोणशा कोणशा पावोवंक आयचे पारकोणें जावन आसा भितर वयताना सुकें आसता पूण भायर येताना ओलें आसता परतून रिपीट कोत्ता भितर वयताना सुकें आसता भायर येताना ओलें आसता दुसरो मिनींग घेयनाकात कारण हे पारकोणें शुद्ध निथोड पारकोणें आजचो जबाब तुमी सांगात सोदून काडात आनी इनाम जिकात होय आनी हे पारकोणें तुमच्या मुखार संवसाराच्या कोणशा कोणशांनी गोंयकारां मदें पावोवंक मुखार सरल्यात चिकाली बायो क्रुसेडर्स तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकांय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमी हे फेसबुकार घालात वॉट्सॅपाचेर घालात आनी कोणशा कोणशांनी संवसाराच्या गोंयकार जे शिपडल्यात तांकां पावयात आनी इनाम जिकात सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं.